आयज हांव कोरगांवा गांवांत आसा आनी आयज आमचे दिलान वेंगुर्लेकर आयज हेंचे घर हांगासर भिंत कोसळोन हांवें आख्खें घर मोडलेलें आसा आनी खूब वर्सां आदलें खूब मातयेचें घर हे आनी तशेंच हांगासर आमचे सगळे आमच्या गांवचे भाव म्हजे आनी सगळे मेंबर्सूय आसा हांगा पंचायतीचे आयज आमी म्हाज्या कडसून ताका सपोर्ट दिल्लो आसा तशेंच CM रिलीफ फंडासूनय ताका आनी CMा कडेन हे करून ते डिस्कस करून तेजे गव्हर्मेंटा तर्फे कितें तरी ताका सपोर्ट हांव दितलो तशेंच म्हाज्या कडसून हांवें ताका आयज ऑलरेडी हेल्प दिल्लो आसा तरी आनीकूय कितें ताका हेल्प दितलो जाता तितलो आनी जाता तितले फास्ट एक घर बांदून तांकां हांव अवेलेबल करून दितलो. सगळ्यांक नमस्कार. आयज आमी हांगा देवळवाड्यार आसा आनी आमच्या बरोबर आमचे आमदार आसा आयज कारण की आमचो जो शेजारी आसा दिलन वेंगुर्लेकर हेचे घर खरें तर ते घर खूब पयलीं जातलें आसलें पण कशें आसता 4 लोकांचे घर 4 लोकांचे भावांचे घर असले कारणान उशीर जाता ताका लागून तो उशीर जालो आनी ह्या पावसांत पयल्या पावसांत ते घर कोलॅप्स जावच्या मार्गार आसले पण लास्ट मोमेंटाक ताका तो हात घालचोच पडलो आनी तो प्रिपेर नासलो. पयलीं म्हटल्यार तो प्रिपेर नासलो पण आयज खूब जाण गांवांतल्यान ताका सपोर्ट करता हातभार लायतात तशेंच आमच्या आमदारान मोठो एक सपोर्ट दिल्लो आसा CM रिलीफ फंडांतल्यानूय ते कितें तरी मेळोवन दितले आनी अशे सगळ्या लोकांनी ताका हेल्प करून आयज तेजे फाटी सगळे उबे रावल्ले आसा. सगळ्या ग्रामस्थां तर्फे मी आनी एकदां आवाहन करतय जेका इच्छा आसा जेका कितें दिन सारकें दिसता कितें आसूं फूल ना फुलाची पाकळी तेजे पर्यंत तुमी पावयात उपकार जातले. आमचो एक शेजारी म्हणून आमी एक तुमकां आवाहन करता सगळ्यांचे आभार मानता येयल्या बद्दल कारण कोणाक गरज नसता पण अशें केन्ना घडटा अशें कितें घडटा तेन्ना जो गांव एक जाता जे सपोर्टर फुडें सरून हे करता. खुबशे आसा आमचे भुरगे जे हेच्या फाटल्यान आयज 5-6 दीस जाले आसा ते आयज काही कारणास्तव ना ते हांगा पण तेंच्यांनी खूब जाणांक फोन केलो कोणी कोणी कितें दिता बी म्हणून अशें सांगलां ते सगळ्यांचे खरेंच मना पासून आभार मानता. आनी आमदार आमचो आज हांगा आयलो वेळात वेळ काडून काल येवचो आसलो पण काल कितें तरी अडकलो आसतलो खंय तरी सो ठीक आसा सर खूब उपकार. कितें उलोवप ते कळना कारण खूब बरें दिसता कारण अशी जेन्ना परिस्थिती जाता खूब डिफिकल्ट आसता कोण प्रिपेर नासता न्हय ताका लागून सो धन्यवाद सगळ्यांक. थँक्यू.